पळय कॅप्टन एज ए MP ऑफ साऊथ गोवा तो आपल्या तेज्या फंडांसून तो करूंक शकता, बट आयज म्हाका खंय दिसता तेणें रॉंग प्लेस सजेस्ट केलो आनी ताका दिसता कोणे तरी मिसगायड केलो आनी म्हाका दिसता तेणें भितरली चवकशी करून हे फुडाकार घेवंक जाय आसलो. आयज ही वॉक ऑर्डर जी तुमी म्हाजी पळयता ही वॉक ऑर्डर तुमकां मुद्दाम दाखोवपाक सोदता जी आसा हांगा ग्रावंडा कडेन भुरग्यां कडेन फकाणां करप बरोबर न्हू. ही तुमकां डेट दिसता 19 मे 2025 आनी तेणें हांगा येवन एक खंय तरी नाटक केलेल्या भशेन ते फॉर्म आपल्यान काडले आनी तेंच्या एका कलिगा कडेन दिले आनी दॅट वॉज ऑल्सो ऑन 19 मे जे दीस म्हाका वॉक ऑर्डर मेळ्ळा हो ग्रावंड करपाक लागून इतलो एस्टिमेट जाता. तेणें फक्त ही जी लायन मुद्दाम हाडल्या ती तेजे भितर कितें बरयलां तें पळय मुद्दाम सब्जेक्ट ग्रांट ऑफ NOC फॉर द डेव्हलपमेंट ऑफ गव्हर्मेंट विलेज स्कूल प्ले ग्राउंड एट सडा वास्को मुर्मुगांव तालुका ओनली NOC दॅट ही कॅन डेव्हलप. आतां जेन्ना ऑलरेडी आमी हो ग्रावंडाची आमची वॉक ऑर्डर मेळ्ळ्या काम स्टार्ट जाता म्हाका खबर ना तो आनी कितें करतलो NOC घेवन. सो ते जे केलां पळय इट्स अ फॉल्स. कॅप्टन विराटोक हांव इतलें सजेस्ट करता कितें करतना म्हाजेच कॉन्स्टिट्युन्सी न्हू तुका 20 कॉन्स्टिट्युन्सी आसा 20वी कॉन्स्टिट्युन्सी पयलीं तेजे फाटल्यान फायंड आवट कर आनी मागीर तूं स्टेटमेंट कर. डोंट कम आनी जस्ट एक्यूज आनी आमच्या लोकांक मिसगायड करपाची गरज ना. आमचे कडेन तितलेच आमी केपेबल आसा. आमी एज अ MLA ऑफ मुर्मुगांव गोवा काम करून घेवपाक आनी खंयचोच मनीस असो म्हणपाना की आमदारान बाबा काम करना म्हणून. तेज्या लागून जितले इश्यूज आसा तुमी पळयता आसतले डेली उठून एक इश्यू आसा आमी सॉर्ट आवट करीत आसा आनी बाकीचे जे इश्यू आसा जे हांवें प्रॉमीस केलेले जे आमी मॅनिफेस्टोन बरयले हे करतलेच. क्रिटिक्स म्हणटा हे जायत पडटा आनी क्रिटिक्स कोण करता ओके दे आर वेलकम बट कॉन्क्रीट क्रिटिजम हांव एप्रिशिएट करतलो कित्याक म्हाकाय शिकपाक मेळटलें. बट अशें फॉल्स आनी पॉलिटिकल हे करप हे रॉंग कित्याक तेज्या लागून खूब वायट दिसता. आतां तेणें 1.5 म्हयनो जालो NOC दिला आयज पर्यंत कितें जालें वी हॅव स्टार्टेड विथ अ वर्क एंड विदीन 3 months हे कंप्लीट जाता. पळय इट इज जस्ट म्हाका दिसता शो करपाक लागून कित्याक आपूण कितें तरी करपाक दाखोवपाक सोदता. हांव म्हणटा तुका दाखोवपाचें जाल्यार तूं बेश्टी NOCची दिवं नाका कित्याक बाबा तुका NOC म्हणल्यार कितें तुका डिरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्सान तुका परमिशन दिल्या की यू कॅन थ्रू युअर फंड तेंचे MP लेड फंड आसता पळय तेज्या थ्रू तूं करूंक शकता डेव्हलप. बट ही हॅज नॉट इवन मेन्शन वॉट इज गोईंग टू गो. ही हॅज जस्ट टेकन NOC. ही हॅज नॉट इवन पुट द प्रपोजल कितें करतलो तो. सो ही लोकां कडेन फटींगपणां करपाची आनी एक स्टंट करपाची जी संवय आसा एक 2-3 जाण घेवन ती करपाची बंद करची. आनी तेज्या भितर म्हाका दिसता आमच्या भाऊ करके कृष्णा भाऊ करके घेतला तेंच्या वांगडा कित्याक हो हांगलो स्थानीक तेका बावड्याक भितर कांय खबर नासतना कृष्णा भाऊक आमच्या वांगडा तेंच्या वांगडा घेतलो जशें कितें आपूण हें करता. पूण कृष्णा भाऊक आयज कळ्ळें हो ग्रावंड आसा तो आमच्या गव्हर्मेंटाक आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हेंच्या आदारान आमचो आयज कंप्लीट जाल्लो आसा आनी हेजें श्रेय जर वयता जाल्यार ते आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या गव्हर्मेंटाक वयता. सो अशी गजाली आसा. सो कितें आसा तें कॉन्क्रीट करपाचें. Since he volunteers himself for doing some work, कितें सजेशन आनी खंयचे कडेन तुमी दिसता तुमकां दिसता खूब कडेन काम आसा. ही सेज दॅट इज वॉयस ऑफ गोवा सो यू शूड एक्चुअली रेज द वॉयस फॉर गोवा एंड वी वील ऑलवेज सपोर्ट हिम. आयज तो कोल पोल्युशनाचेर उलयता डस्ट पोल्युशनाचेर उलयता येस आय आर विथ हिम करून दाखोवचो. एलिगेशन करनाका. एलिगेशन फक्त करता बॅगा व्हरता बॅगा आनी हो बॅगाची सेटींग करता दिल्ली बसोन. हो च्या पिता अडानी वांगडा JSW दिल्ली बसोन थंय बसता आनी हो च्या पिता आनी हांगा येवन एलिगेशनां करता. हो कॅप्टन विराटोक सांगता ते च्या पिवपाचें बंद कर. आतां ह्या दिसांनी च्या पिवपाचें बंद केलें आतां डिनर स्टार्ट केला काय ताणें. सो हे कॅप्टनाक सांगपाक सोदता ही जी एलिगेशनां करता पळय आमचो MP रॉंग एलिगेशनां ती तेका बिकॉज तेका दिसता कितें थंय आपल्याक कोण पळयना दिल्ली बट माजराक म्हणटा पळय दूध पिता दोळे दाखोवप आपल्याक कोण पळयना पळय तशें ते कॅप्टनाचें जाला. पूण हो दिल्ली वचून कितें करता पळय ही काण करता पळय हे JSW कडेन आनी अडानी कडेन ते तेणें लोकांक सांगचें तुजे कडेन गट्स आसले यो मरे रस्त्यार देव बंद कर मरे कित्याक हो आपली सेटिंगां करपाक भोंवता येवन हांगा एलिगेशन करून आनी बोट दाखयता आमकां. हांवें ताका चॅलेंज करता यो हांगा दामबाबाच्या देवळान सांग म्हणून तूं सेटिंग करता काय करना तें. तुमचे कडेन प्रूफ आसा पार्टी कडेन प्रूफ आसा आमकां सांगपाची गरज ना कित्याक ती फटींगपणां करता पळय ते तेणें बंद करपाची. हे ग्रावंडा वचून खुबशे आमचे बरे प्लेयर म्हणूंक शकता जे ग्रावंडाचेर खेळोन आयज ओड जाल्लेले आसा आनी हो मेन ग्रावंड हो एकूच ग्रावंड असो आसा सायडीचेर जे सगळे लोक हांगा खेळपाक येतात स्पेशली आमचे भुरगे हांगा कोचिंग क्लासीस जाता सगळे
आनी हो खंय तरी ग्रावंडाचेर एक निग्लेक्ट जाल्ल्या कारणान गेले 2 वर्सां जाली म्हजो प्रयत्न आसलेलो ताका परत रिन्यूवेट करचो म्हणून, कित्याक हांगा फ्लड लायट चलना, हे सगळे रेलिंग मोडलेले आसा, हांगा जो पंप आसा तो चलना, स्प्रिंकल चलना, आमचो जो बोरींग आसा तें चलना, आनी हांगले जे केअरटेकर आसा ह्या ग्रावंडाचे ते सदांच म्हाका कंप्लेन करताले आनी लोकूय कंप्लेन करताले. सो तेजे लागून आयज गव्हर्मेंटा कडेन फॉलोअप करून हो सगळो जी पॅकेज आसा ती हांवें परत रिडेवलप करपाक लागून घातलेली आसा आनी तेजे आयज आमी इनॉग्रेशन फावंडेशन केल्लें घातलेलें आसा आनी ते कॉन्ट्रॅक्टर एकटो आसा ते कॉन्ट्रॅक्टराक ह्यो मेळिल्ली आसा आमची पेपर दी म्हाका. सो असो जेन्ना हो आसा तेन्ना हो सगळो ग्रावंड आमी रिडेवलप करपाक लागून घेतलेले आसा. हेजे भितर खुबशे जे भितर इन्क्लूड जाल्ले आसा तेजे ते तुमकां सांगला पायप फ्रेमवर्क फॉर द एंटायर ग्रावंडाक लागून, कित्याक भितर मेन प्रॉब्लम कितें जाता आमकां एनिमल्स स्पेशली गोरवां, आमचे पेट डॉग्स हे सगळे जे हांगले आसा ग्रावंडाचे भितर येता आनी येवन ते हांगा खुबशे घाण करता आनी भुरग्यांची सदांच कंप्लेनी आसता. सो तेज्या लागून एक बऱ्या प्रमाणाचे सगळे बाउंड्री जाले जाल्यार कोण भितर येवपाना अशें. तेजे उपरांत ही सगळे ग्रावंडाचेर माती घालपाची, कित्याक हे मातशें आतां टफ जालें आसा, फातर दिसता ते सगळी माती घालून ती कवर करपाची. स्प्रिंकल नोजल जे तुमकां सांगला हांवें पंप, मागीर तेजे भितर आमचो जे हे पंप येता आनी तेजे भितर आमचो बोरवेल येता, हे सगळे भितर प्रोवायड जातले. मागीर प्रोवायडींग रब्बर टायल्स, हे रब्बर टायल्स म्हणटा ते भितर जे जो तुमी वयर पळयता पळय इंडोर वयर सकयल ताका फूल रब्बर टायल्स येतले आख्खे. म्हणजे थंयसर कितें आसा जे कोण थंयसर खेळटा बाकीचे योगा करता कितें आसा तांकां हेचो सगळो बेनिफीट मेळटलो. सो तेजे इंडोरा भितर हे सगळे कवर जातले. प्लस आख्खी बिल्डींग पेंटींग जातली, ताका पेंट येतलो. अशे बाकीचे खुबशे भितरीन हो तुमकां पीच दिसता पळय हालींच आमी करून घेतलेलो GCA कडसून, गोवा क्रिकेट एसोसिएशना कडसून. ताका फूल नेट येतले जे प्रॅक्टीस नेट म्हणटा पळय ताका. सो भुरग्यांक ती प्रॅक्टीस करपाक लागून ते आसा. आनी हे सगळे म्हाका दिसता सगळ्यांक चड आमचो बाप नरेश चोडणकर तो आमच्या बरोबर हांगा आसा, जेणेन सदांच तेणेन इनिशिएटीव घेवन हे तेणेन केल्लेले आसा. आनी आयज कितें आसा म्हाजें जें लक्ष आसा तें बारीक गजालीचेर लक्ष आसा. आनी हे बारीक गजाल म्हटल्यार कितें आसा लोकांक हे लागसून, कित्याक आयज भुरगे जेन्ना हांगा डेली खेळटा, कित्याक हांगा एका टायमाचेर तुमकां खबर आसा कितले व्हडले टुर्नामेंट जाताले. आयज खंय तरी गेली 2 वर्सां ती खंय तरी फाटी पडलेली आसा, कित्याक एक ग्रावंडाचे मेंटेनन्स करूं ना म्हणून. सो तेजे लागून आतां परत हांवें हो इनिशिएटीव घेवन हो केल्लेलो आसा. आनी म्हाका दिसता हे थोड्या दिसां भितर 1-3 म्हयने भितर हे सगळे